बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 21 तारीख, पास्का काळाचो 7वो हप्तो, दीस ब्रेस्तार. आमी वांजलाचेर नियाळ करया. इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला, तो तुमी आयकुनचो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 17 वळी 20-20 पर्यंत. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासोत मात्र हांव मागना. बगाळ, हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागता. बापा, ते सुमेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमांचे पासोत ते सुमेस्त एक जावन आसूं. आमी एक, तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभ अदींच तुवें म्हजो मोग करून तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसचें म्हणून म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना, पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाटयलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवय रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां, आनीकी हांव तें कळीत करतलों. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल जेजून निमाण्या जेवणा वेळार दिल्ल्या त्या लांब शर्मावाच्या क्लायमॅक्साक आमकां आपोवन व्हरता. इंग्लिशांत ह्या शर्मावाक हाय प्रिस्टली प्रेयर म्हूण आमी आपयता. ह्या दिसांनी ताचे वयरच आमचो नियाळ चलते आसा. जेजून ताच्या पाशमा पयलें, कुर्सा मरणा पयलें मागिल्लें हें मागणें जावन आसा. आनी ह्या ताच्या निमाण्या जेवणा वेळार तो केवल ताच्या शिसां पासोत मात्र मागना. तो म्हणटा, हांचे पासोत मात्र हांव मागना, बगार हांचें उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागता. आय डू नॉट आस्क फॉर दीस ओनली, बट ऑल्सो फॉर दोज हू विल बिलीव इन मी थ्रू देअर वर्ड. तशें म्हळ्यार जेजू म्हजे पासोत, तुजे पासोत, आम सुमेस्ता पासोत मागते आसा. हर एका शेकड्यांनी, हर एका काळार येवच्या पवित्र सभे पासोत तो मागता. कितें म्हळ्यार हर एक क्रिस्तांव भावार्थी धर्मदुतांच्या शिकोवणे मुखांतर भावार्थाक येता. आनी ह्या ताच्या सगळ्या मागण्याचो केंद्र जावन आसा ते सुमेस्त एक जावं, दॅट दे मे ऑल बी वन. तर आतां आनीकी गुंडायेन नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पयलो विशय, ते सुमेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी. That they may all be one, just as you, Father, are in me and I in you. हे बारीच असाधारण विशय मगाळ पळोवन पडिनो. कितें म्हळ्यार जेजू एकतारा विशयंत आईच्या वांजलांत, आईच्या ह्या मागण्यांत मागता जाल्यार कसलो एकतार तो? संघ संस्थेनी पळोवंक मेळचो एकतार न्हय,
ऑर्गनायझेशनल युनिटी नाही, एक्सटर्नल एग्रीमेंट नाही. आता एक संस्थांत हर एकले संस्थेच्या ध्येयाक एग्री जाता, तसले एग्रीमेंट नाही वा सामाजिक हार्मनी नाही, शांती नाही. बदलाक जेजून मागचो एकतार हांगा पवित्र त्रित्वेच्या एकतारांतच एक जावचें. पार्टिसिपेशन इन द व्हेरी कम्युनियन ऑफ द ट्रिनिटी. बाप, पूत आनी पवित्रत्मो परफेक्ट संपूर्ण एकतारांत जियेतात आनी तसल्या एकताराक म्हाका आनी तुका आपयलां. वय मोग असो एकतार, आपणाकच दिवचो निस्वार्थी मोग असो एकतार आनी एकामेका हुंदोन एकामेका समजून जिवचो एकतार. आनी हर एक आपणाचो शीस असलो एकतार आपणाच्या जिविता मुखांतर ताणें रिफ्लेक्ट जायचे म्हणून जेजू आशेता. भोवन आनी भयणीनो, पळया हांगासर एक सत आमी मानून घेवचे, देव केदींकच डिविजन आशेना. डिविजन इज नेवर फ्रॉम गॉड. डिवायड करचें, वांटे फांटे करचें काम कोणाचें? तें सैतानाचें. वय तो केदाळाय वांटे फांटे करूंक, मोसरान बरोवंक, इगो प्रॉब्लेम हाडूंक, खबरो करूंक, द्वेश पासारूंक, हांकारान बरोवंक, ना बक्षी नासतना रावोंक तो प्रेरण दिवचो मनीस. आनी हे सगळें नेमकां पळोवंक मेळटा. कुटुंबांत वांटे फांटे, समुदायांत गालाटो, सोसायटींत समाजेंत पोलरायझेशन आनी पवित्र सभे मदीं पवित्र सभे भितरय वांटे फांटे आमकां पळोवंक मेळटात. पूण जेजू मागता ते सुमेस्त एक जावं. आनी कॅथोलीक इगर्ज मतां आमकां शिकयता की पवित्र सभेच्या 4 प्रमुख लक्षणां पैकी एकतार. एक कॅथोलीक पवित्र सभा एकतारी एक प्रमुख वांटो म्हणून पवित्र सभा आमकां दाखयता. आता एकतार म्हणटाना हर एकल्यांनी एकच लेख चिंतेचे म्हूण न्ही. बदलाक एकतार म्हणो कालें, एकतार भावार्थांत, एकतार माया मोगाच्या करणेन, एकतार मोगांत, एकतार सतांत आनी एकतार जेजुतें. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना क्रिस्तांव खबरो करच्यांत बिजी जाता, आनी एकल्याचें नांव पाड करच्यांत बिजी जाता, केदळा बोगसूंक तयार आसना, केदळा वांटे फांटे आसा करता, तेन्ना वांजेल अस्कत जाता. म्हळ्यार वांजेलाक आमी दिवची साक्ष अस्कत जाता. त्या देखून जेजू सांगता की तुमी एकतारान जियेया आनी तेन्ना संवसार तुमकां पातयेतलो येतलो. मुखारून जेजू म्हणटा पळया, तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सत्मांचे पासोतो ते सुमेस्त एक जावन आसो. सी दॅट द वर्ल्ड मे बिलीव दॅट यू हॅव सेंट मी. आतां हांगासर एकतार केवल आंतरीक शांती खातीर न्ही. आतां घरांत आमी एकतार म्हणटाना थंयसर शांती आसता न्ही. सो हांगासर एकतार केवल त्या एका कारणा खातीर न्ही. युनिटी इज नॉट ओन्ली फॉर इंटरनल पीस. एकतार मिशनरी कितें की म्हळ्यार केन्ना क्रिस्तांव एकामेका माया मोगान जियेतात तेन्ना संवसार ती क्रिस्ताची म्हूण वळखता. पळया, सुरविल्ली पवित्र सभा जर बरान वाडली जाल्यार न्ही केवल आपोस्तलांच्या शिकवणेक लागून, बदलाक थंयसर मोग आसलो, थंयसर एकतार आसलो, थंयसर सॅक्रिफायस आसलो आनी भावार्थ्यामध्ये एकतार आसलो. वय धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकाच्या 2 अध्यायांत 42 वाक्यांत आमकां सांगलेलें आसा की सुरविल्ली पवित्र सभा सांगाता मेळटाली काल्या खातीर, मागण्या खातीर, उंडो मोडचे खातीर आनी एकामेकाक आदार दिवचे खातीर. तांचे मदें कोणूच गरजेवंत म्हणून नातल्लो.
आणि अक्रिस्तवा वा अनबवाडती पळोवन तांकां अजाप जालें. अरे हे कशें इतल्या माया मोगान एक तरान जियेते आसात. भोवन निबडिनो, आज जायते क्रिस्ताक मानते नान जाल्यार, क्रिस्तांव धर्माक वेंगते नान जाल्यार न्हय ते क्रिस्ताक पातयेनान म्हूण. बदलाक क्रिस्तांवांतय तांकां स्कांदल पळोवंक मेळटा, क्रिस्तांवांतय तांकां हिपोक्रिसी पळोवंक मेळटा, क्रिस्तांवांतय तांकां वांटे फांटे पळोवंक मेळटा, क्रिस्तांवांनी एकामेकाक द्वेशुंजे पळोवंक मेळटा. त्या देखून तांकां क्रिस्तांव जावंक मन ना. वय भोवन निबडिनो, केन्ना आमी संघटीत जावन जियेना, केन्ना आमी एक तरान जियेना, तेन्ना आमी एंटी पब्लिसिटी दिता. पापा फ्रांसीस आमकां सांगतालो की द चर्च मस्ट बिकम अ साइन ऑफ युनिटी अँड रिकन्सिलिएशन इन द वर्ल्ड. इगर्ज माता एकतार आनी राजी संदनाचे एक साधन जावंक जाय ह्या संवसारान म्हणून. कितें म्हळ्यार आमच्या संवसाराचेर आमी दिश्ट गेले जाल्यार राष्ट्रा मदें झूज चलते आसा, कुटुंबां एकामेकाक वांटे फांटे जाल्ले आसात, आनी समाजीन ती असलेंच आमकां पळोवंक मेळटा. आनी लोक थोडे फावटी एकसुरो जाल्लो आसा आनी ह्या एकसुरपणान कश्ट ते आसा. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, आज जेजू सांगता की आमची पवित्र सभा आज एक तराचे एक संकेत जावंक जाय. हर एका क्रिस्तांवांतय एकतार पळोवंक मेळोवंक जाय. आमच्या घरांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत एकतार बरान दिसून येवंक जाय. तिसरें मुगाळ भोवन निबडिनो, जेजू म्हणटा की जशें तुवें तांचो मोग केलाय तशें हांवेंय तांचो मोग केला. वय तूं म्हजो मोग केल्ले बरी, तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जावं. यू लावड देम इवन एज यू लावड मी. भोवन निबडिनो, पळया, देवाचो एकलोच पूत जेजू. आमच्या घरांनी एकलींच भुरगीं असल्यार तांचो कितलो मोग करतात न्ही गे. सकयल दवरल्यार मूय व्हरत, वयर दवरल्यार खावळो व्हरत म्हूण. आतां बापाकय आसलो एकलोच पूत, आनी आतां जेजू म्हणटा की कशें कशें तूं म्हजो मोग करताय तशें हांव तांचो मोग करता. वय मुगाळ भोवन निबडिनो, कशें बाप जेजूचो मोग करता तशें तो आमचोय मोग करता. कसलो एक मिस्तेर पळया मुगाळ भोवन निबडिनो. पळया, आज जायतो लोक अभद्रता, इनसिक्युरिटीन जियेते आसा, भियान जियेते आसा, आपणाचो द्वेष करून जियेते आसा, एका रितीच्या आत्मीक पोकळपणान जियेते आसा. पूण जेजू आज दाखोवन दिता की आमचो हर एकल्यांचो बाप मोग करता, मोग करता. भोवन निबडिनो, क्रिस्तांव धर्म केवल रुली रेगऱ्या विशीं न्हय, बदलाक क्रिस्तांव धर्माचें तत्व वा क्रिस्तांव धर्माचें काळीजकालें दैवीक मोगान एक जावचें आनी एकामेकाच्या एकतरांत जिवोवचें. हो जावन आसा क्रिस्ती धर्माचो गोल, दॅट द लव विथ वीच यू हॅव लव्ड मी मे बी इन देम. जो तुवें म्हजो मोग केलाय तो मोग तांचेतय आसजे. वय हो जावन आसा क्रिस्ती धर्माचो शेवट. देवाचो मोग आमचेतय आमी पयलें आसूंक अवकाश करून दिवचो आनी तो मोग आमच्या करण्यांनी, चिंतनांनी, उतरांनी आमी पासारचो. केन्ना देवाचो मोग मनशाचें काळीज प्रवेश जाता तेन्ना तें रुपांतर करता. राग पयस पेता, स्वार्थ सेवेन बदलता, भें विश्वासांत बदलता आनी वांटे फांटे एकतरांत बदलता. असलें आमचें जिवीत जावंक जाय. तर मुगाळ भोवन निबडिनो,
असलें जिवीत जिवच्याक जाय असो आधार आता कीर्तनद्वारे आम्ही मागून घेऊया. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तूंच म्हजो धनी आनी मुझें दायज आनी मुझें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यंत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सणचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणीत. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड. तशेंच कुमसार जावंकी हांगासर अवकाश आसा. आनी येवच्या आयतारा पेंतकोस्ताचो आयतार आमी संभ्रमतांव. त्या दीस
हांगसर सकाळी 9 वरां तावन सांजेच्या 5 वरांपर्यंत एका दिसाचो पेंतेकोस्ताचो संभ्रम आमी मांडून हाडला. मानदीक बाब पियूस डिसोजा शिवमोगा दिएसीज आनी मानदीक बाब सिरिल्लोबो उडपी दिएसीज ही रेतीर सोलून व्हरता. तुमकां सुमेस्तांक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. दनपाराच्या जेवणाची वेवस्था आसा. जर तुमचे मदें कोणाकय ह्या पेंतेकोस्ताच्या संभ्रमा फाटल्यान प्रत्येक जावन जेवणाच्या खर्चा बाबतींत दान दिवंक जाय, तुमी म्हाका संपर्क करचे 9481263229 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर दीप फेर्नांडीस 50वो जल्मदिवस आचरण करता. फादर पवन सल्डाना दोगी कर्मिलीत, एमिलियाना पेस सूर्यकुमेर बोरीमार तावन, लोना कार्डोजा उमजूर फरंगीपेटे तावन, समांता इवा सिक्वेरा मंगळूर तावन, इवा डिसोजा मैसूर आतां दुबय तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगाता जॉन आनी फ्लोरा फेर्नांडीस मारोल मुंबय तावन, अनिश जे रोड्रिगस आनी निलिमा लविटा कॅनडा तावन, डॉगलस आनी प्रमिळा मचादो पेर्नाल उडपी तावन, नॉर्बर्ट आनी वेरोनिका मचादो पेर्नाल उडपी तावन, नीता आनी आईवन वास ओमजूर आतां रियाद तावन, रोनाल्ड आनी डायना फेर्नांडीस सिद्धकट्टे तावन, विन्सेंट आनी जेसिंता डिसोजा उर्वा मंगळूर तावन. काजरसो दीस संभ्रमच्या तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.